फ्रेंड्स, मनशाची तकली म्हणजे सारकी चड बरी चलता. मनीस ह्या संवसारान कितें करीत तो सांगोकूच जायना. आनी मनीस इतलो फुडें पावला, मनार पासून पावलो, आतां संवसारानूच नवला करूंक लागलो. आयज हांव पास्कोल दर्जीकालेन तुमच्या मुखार घेवन आयला. कितें तें तियात्रा वयर घेवन येवंक ना, पूण एक नवीच वस्त तुमच्या फुड्यान हाडल्या. आनी ही वस्त म्हाज्या हातीन फर्स्ट टायम पडली, देखून हांव तुमच्या हातीन फुड्यान हाडलें. हांवें केन्ना चिंतूंक नासलें अशें घडटलें म्हणून. पूण आयज ही पळय हें म्हज्या हातान आसा ती आमची मँगो आयस्क्रीम म्हणून म्हाज्या हातीन पडली. हांव चिंतूंक पडलो हें कितें काय, केक काय कितें काय म्हणून. सो हांव तुमकां आतां दाखयतां, थंय बॉक्स दाखयता तुमकां. आनी हें बॉक्स हांव उकडून दाखयतां आनी मागीर हांव भायर काडून दाखयतलो आनी खावनूय दाखयतलो तुमकां कितें पळय तें. मोगाच्या न्हू, ही पळयात, हें तें बॉक्स हाचेर बरयलें आसा आमची मँगो आयस्क्रीम फ्रॉम होक्को. आतां हांव हें बॉक्स उकडटां. ओके, उकडल्या उपरांत कवरार पळय कितें बरयलां पळय तें, इज इट अ मँगो ऑर आयस्क्रीम, बिकॉज बोथ टेस्ट लायक अ ड्रीम. आनी हांवें बॉक्स उकडलें तेन्ना हो म्हाका एक साबू कसो दिसलो. हांवें भायर काडलो आनी हातीन धरलो आनी हांवें ओपन केलें. मँगो मरे, आनी भितर आयस्क्रीम भाशेन कुल्ल्यारूय आसा, स्पून आसा. हो पळय सारको मँगो, खरेंच म्हाज्या हातीन आंबाडी आसा कशी दिसली. आतां हांव तुमकां हें टेस्ट करता. ही मँगो चिंतूंक पडलो हांव. आनी वाव, ही सारकी मँगो मरे दिसता म्हाका. हांवें मानकुराद मँगो म्हज्या तोंडान घातला म्हणून. वॉट अ लवली फ्लेवर. पळयात, इट्स एन आयस्क्रीम, पूण मँगो आयस्क्रीम इन द शेप ऑफ अ मँगो. ज्या कोणें न्ही मँगो आयस्क्रीम केल्या न्हू, ताका वालोर रे बाबा. आनी हांवें आयकलां हें इतलें हेचो शेड्यूल टायट जाला, हो हितूनच मेवना म्हण चडसो. आनी ही